पळय एक म्हणल्यार आज जी बिझनेस एडवायझरी कमिटीची मिटींग जाल्या हे बिझनेस एडवायझरी कमिटीचे आमी पयलीं आक्षेप घेतला की 5 दिसाची सेशन म्हणून डिक्लेअर करून मागीर लास्ट 4 दिसांचेर जालें कित्याक रामनम मदीं आयली सो रामनम सगळे देशभर रामनम इज डिक्लेअर्ड एज अ पब्लीक हॉलिडे गोंयांत ती पब्लीक हॉलिडे म्हणून डिक्लेअर करना आनी सेशन जें ताजे खातीर चुकयता तो एक्स्ट्रा दिसूय करून दिना आतां हांगा पॉयंट आवट जालें आमचे बिझनेस एडवायझरी कमिटीन की जनरल डिस्कशन ऑन बजेट जर घेतलो जाल्यार मिनिमम आफ्टर बजेट 3 दीस जाय पडटा जे 3 दीस मेळना म्हणटकच जनरल डिस्कशन ऑन बजेट हे वर्सा ह्या सेशनाक जावचें ना सो आतां आमी एक ताजे कडेन डिमांड केलो की फुडलें सेशन 4 आठवड्याचें आसतलें म्हणून सभापतीन एक प्रेस इंटरव्यूआन सांगिल्लें आहा ते पयलीं मिनीट करून आमकां कन्फर्मेशन दिया की फुडलें सेशन 20 दिसांचें आसतलें 28 दिसांचें मुखेलमंत्र्यान तें 20 दीस केलें बेजिकली मुखेलमंत्र्याक सेशन घेवपाचेंच ना हें हातून सिद्ध जाता दुसरें म्हणल्यार आमी एक डिमांड केला हांवें डिमांड केला की अनस्टार्ड क्वेश्चन जे आहा आतां सेशनां तुमी धाकटी करतात इन्फॉर्मेशन आमकां कशें मेळपाचें इन्फॉर्मेशन आमकां ओन्ली मेळूंक शकता अनस्टार्ड क्वेश्चनांतल्यान सो अनस्टार्ड क्वेश्चन जे 15 केल्यात ते परते 25 करचे हो म्हजो डिमांड आहा दुसरें म्हणल्यार हांवें एक बील घाल्लें की 80% लोकल्सांक जॉब मेळूंक जाय प्रायवेट सेक्टर हें बील गेलां लेजिस्लेचर डिपार्टमेंटा कडच्यान लॉ डिपार्टमेंटा कडेन आनी लॉ डिपार्टमेंटा कडेन तें न्हिदलां कळ्ळें तुका न्ही सो आमी म्हणटात की एक लेजिस्लेचर डिपार्टमेंटानूच वेटींग हेचें करचें आनी एक तांची ड्राफ्टींग कमिटी म्हणून ड्राफ्टींग सेल म्हणून करचें आनी ताजेर हीं बिलां थंयच नव्या आमदारांक बी आदार करचो तिसरें म्हणल्यार सब क्वेश्चन जे आहात ईच स्टार्ट क्वेश्चनाचे ते 5 दवरूंक मेळटा म्हणून केल्ले पयलीं आसताले 8 मेरेन दवरूं येताले सो आमी परते मागला की रूल कमिटी मेळची आनी 8 ते करचे म्हणून आनी एक अशें आहा की सीडीन आन्सरां दितात वेन दीस कूड बी एक्चुली अपलोडेड एंड एवरीथींग शूड बी अवेलेबल ऑनलायन नॉट ओन्ली टू द MLAs बट ऑल्सो टू द पब्लीक एंड इट शूड बी डन 48 hours इन एडवान्स सो आतां अशें दर्या हें करून सर्वर कॅपेसिटी तांची भरता जाल्यार स्टोरेज कॅपेसिटी तांणी वाडोवची आनी इन एनी केस लेजिस्लेचर डिपार्टमेंट 4 इंजिनियर वापरता 4 इंजिनियर कितें काम करतात सो दीस इज वॉट वी हॅव पॉयंटेड आउट ऑल इन ऑल इट लुक्स दॅट द गव्हर्मेंट इज रनिंग अवे फ्रॉम एनी सेशन दे आर नॉट कीन टू हॅव एनी सेशन एंड इवन द सेशन वीच दे आर गोइंग टू हॅव दे ट्राय टू मेक इट इंटू अ शेम but our job is to point out the faults of the government and try to fight for the people by being the voice of the people. So he करपा खातीर हे issues are raised. He said he's gone further. He's saying not only men in uniform, men not in uniform also extorting. So why is the DGP not checking that up? So why is the DGP very eager to give a clean cheat to extortionists? Why is the tourism industry being fleeced for private gain? These are issues that need to be discussed and we'll take them up. सर दुसरी गजाल म्हटल्यार एक गरज म्हाका अशें दिसता की असेंब्ली ल्हान करता असले इश्यू येवचे न्ही म्हणटा ती पब्लीक हॉलिडे जावची हो म्हजो डिमांड आसा हो हांवें डिमांड केला म्हणून CM तो रामनम पब्लीक हॉलिडे करूंक सोदना हो म्हजो ताजेर चार्ज आहा तो म्हणटा फुडल्या वर्सा करुया फुडल्या वर्सा जर करता जाल्यार रामनमीच्या दिसा जे तुवें चुकयलें ते तुवें एक्स्ट्रा दीस दी मरे ते कित्याक दिवंक शकना सो ताका एक्स्ट्रा दीस कसोच नाका ताका जाता तितलें सेशन ल्हान करूंक जाय तो असो परिस्थितीन चलयता की एक दीस तो क्वेश्चन आवर पसून कॅन्सल करतलो आनी एडमिनिस्ट्रेशन खंय पावलां तें कांयच कोणाक खबर ना काल कितें तरी आयलां एक टॉप ऑफिसराक खंय धरलो कॉम्प्रोमायझींग पोजिशनान दिल्ली चॅक करा तुमकां आयलां कितें